गोंयांत ओपन करता. म्हणजे बरोबर फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांगासर आसा, DGP, IGP, SP ट्राफीक आनी म्हणजे पत्रकार भवन मेळ्ळलो. सगळ्यात पयली गोंय सरकार हे इन्फ्रास्ट्रक्चरचेर भर दिता आनी इट इज फॉर द सेफ्टी ऑफ द पीपल. आमी जशें म्हणटा गोंय हो सेफ आनी सेक्युअर्ड आसपाक जाय आनी ताच्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करता आसतना अशें एडवान्समेंट इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे ट्राफीक सेला सारकी इन्फ्रास्ट्रक्चरची गरज आसता आनी तेज्या ओपनिंग आज आमी आमच्या फातोर्डा हांगासर केलें. हें सांगता आसतना की विजयान जशें सांगलें तितून आनी एक गोश्ट हांव एड करता. इट इज पीपल टू व्हिकल जर रेशो पळयत इट इज द हायस्ट इन द कंट्री. म्हणजे एकट्या कडेन म्हाका दिसता 2-2, 3-3 गाडयो लागतल्यो अश्यो बाकीच्या खंयच्याच स्टेटीक ना. आनी ताका लागूनच म्हणजे एक्सिडंटाचें प्रमाण डे टू डे वाडपाक लागलेलें आसा. ऑन एन एवरेज काडीत जाल्यार दिसाक कमीत कमी 1 ते 1.5 डेथ एका म्हणटात 1 ते 2 हाज्या मदीं डेथ ज्यो आसा पळय जावपाक लागल्या. वर्साक जवळपास मोर दॅन 365 डेथ ह्यो एक्सिडंटान जाता. मागीर ते गोंयकार आसूनी ट्युरिस्ट आसूनी बट सगळे जे आसा पळय हे आमचे लोक आसा. त्यो डेथ त्यो कमी जावच्यो आनी एक्सिडेंटल डेथ कमी जावच्यो म्हणून जायत्यो गजाली सरकार सातत्यान करीत आसा. म्हणजे हांवें ट्राफीक सेलाच्या इनॉग्रेशनाच्या वयल्यान म्हणजे तांणी सिग्नलाचो इशू हाडलो. आमी आतां जे ट्राफीक सिग्नल्स ऑल ओवर द गोवा ताजेरूच फायन दिवपाचें जे सिस्टम आसा कॅमेरा सिस्टम ती सगळी कडेन आमी एडॉप्ट करता. ती सगळी कडेन आमी सुरवात केला. पण हातूंतल्यान जनभागीदारी जेका आमी म्हणटा लोक सहभाग हो खूब म्हत्वाचो आसा. अनलेस एंड अंटील इट इज नॉट पॉसिबल. म्हणून तर प्रत्येकान रूल फॉलो करप हें सामकें गरजेचें आसा. आनी ते जर फॉलो केले आसत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात ट्राफीक एक्सिडंट्स जे जाता पळय ते खूब मोठ्या प्रमाणात कमी जावपाक शकता. अननेसेसरी आमी म्हणटा 2 व्हिलर 4 व्हिलर आमी पब्लीक सिस्टम रोड ट्रान्सपोर्ट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम हेजेर भर दिवन आमी ती कदंबा आसतले किंवा कदंबाच्या बरोबर म्हाजी बस तांचे कडेन उलोवप सुरू आसा की तांच्यांनी जर ऑन बोर्ड आयलें खरें म्हणजे म्हाजी बस सिस्टम ताका एडिशनली 3 रुपीज पर किलोमिटर आमी दिता वीथ आतां आमी ताका म्हणटा पेंटींग ऑफ द बस तेंचे एडवर्टायजमेंट रायट्स हे सगळें तांकां दिवपाचें आसा. एडिशनली आमची जर मदीं कदंबा येता जाल्यार ती काडून म्हणजे तांकां खंयसरूय ओवरटेकिंग करपाची गरज ना. ह्या पद्दतीचो सिस्टम आनी त्यो आमच्यो कदंबा बसीन आमी इंटेरियर ऑफ द गोवा ह्यो घालून लोक ऑल द वे बाबडो कामाक गांवांतल्यान तो वेर्णा वयता ताणें आपली स्कुटरूच घेवन वयता असो न्ही. ताच्या खातीरच आमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट प्रोवायड करपाची सर्वीस सुरवात करता. जेणे करून सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक म्हणजे विलेज ही इंडस्ट्री कडेन कनेक्ट जावची हो कन्सेप्ट किंवा विलेज मेन सिटी कडेन कनेक्ट जावची होय कन्सेप्ट मध्ये आमी हाडटा आनी थोड्या दिसांच्या भितर ते येतले जेणे करून रस्त्या वयल्यो व्हिकल कमी जावच्यो म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा. म्हाका खात्री आसा की अशा आयच्या ह्या ट्राफीक सेल फातोर्डाक आमी इनॉग्रेट केला ह्या निमित्तान गोंयभर एक बरो मॅसेज वतलो. खरें म्हणजे सगळ्या आमदारांनी खरें वेलकम करपाक जाय. बरेच जाण ते कमी कित्याक पुलीस थोडे काडून उडयबी म्हणून लागलेले आसता. रूल फॉलो करप हें गरजेचें आसा आनी रूल फॉलो करिना ताका फायन दिवपूय गरजेचें आसता. म्हणजे ट्राफीक आतां आमी ऑलरेडी फाटले फावटी डिसिजन घेतलो सगळ्यांक याद आसतलें आमचो PC थंय वचून चलन दिना. हांव परत एकदां सांगता इट इज ओन्ली द PI एंड PSI हे ओन्ली तिकेच चलन दिता पण वीथ बॉडी कॅमेरा म्हणून पुलिसाचेर आरोप करपाचे सगळ्या जाणांनी सोडून दिवचेले. तर रूल फॉलो करपा खातीर ती गरज आसा आनी तें जर जालें नासत जाल्यार कोणूय कश्योय गाडयो चलयतले आनी विजयान जशें म्हटलां पेडिस्ट्रियनाक अननेसेसरी जो बाबडो रस्त्याच्या सायडीक चलता ताजेर हाडून गाडयो मारता. 365 जे डेथ म्हणटा तितूंतले 50% डेथ ह्यो अशा लोकांच्यो आसता ज्यो रस्त्या वयल्यान चलता रस्त्याच्या जाग्यार उबो आहा गाडी घेवन उबो आहा अशा लोकांचे जाता. हें जावपाक जाय आनी तांचो कसलोच दोश नासता. जे ड्रंकन ड्रायव्ह आसतात ते हाडून मारतात. हे जे कोण रेंट अ कार जे घेवन कोण भोंवतात ते हाडून मारतात. रेंट अ बायक जे हाडून तुमी मुद्दाम काडून पळयात. हांवें ज्यो डेथ सांगल्यो पळय न्ही हितूंतल्यो डेथ ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो अशाच पद्दतीच्यो जेका गोंयचे रस्ते खबर ना तेका गोंयचे ट्राफीक रूल खबर ना जो गोंयांत येता आनी रेंट अ कार घेवन भोंवता कोणाक तरी ठोकता खंय तरी रेंट अ बायक खंय तरी मदींच चलता दुसरी गाडयेपणां पडटा. मोर दॅन 70% ऑफ द डेथ ज्यो जाता पळय न्ही ह्यो ह्या 2 गोश्टी खातीर सातत्यान जाता. हें हांव सांगना हे रिपोर्ट सांगता आनी फाटलो रिपोर्ट लोकांच्या मुखार दवरलेलो तातूंतल्यान हें दिसून येता. म्हणून म्हाका दिसता हे स्ट्रिक्टली काही रुल्स आनी रेग्युलेशन हे आमकां फॉलो करपा खातीर आसता आनी इन फ्युचर हे फॉलो करचे. गोंय हे आतां गांव म्हणजे विलेजीस उरूंक ना. गोंय पुराय गोंय ही अर्बन सिटी जाल्ली आसा आनी हेजी कनेक्टिविटी तेजी खूब इम्प्रूव जावपाक जाय. त्या खातीर अशा पद्दतीचे आमकां वेगवेगळे ट्राफीक सेल हे तितकेच इम्पॉर्टंट आसा.
समेस्त गोंयकारांनी ट्राफीक रूल फॉलो करचे आनी एक्सिडंट कमी करचे ही मेसेज आयच्या दिसाक दिवपा खातीर आनी हांव परत एकदां म्हणजे पुराय पुलीस डिपार्टमेंट म्हणजे ट्राफीक सेल हाका वेलकम करता. विजय सरदेसाय जाता तितके बेगीन कोणी जाय जाल्यार जाता तितको डिले करूंक शकता, बट ताणें ह्या वेळार इनॉग्रेट करपाक ताजोय आज जाता तितके स्पीड अप करपा खातीर तेणी पूश केलें. ताकाय कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तुमकां सगळे जाणां देव बरें करूं.